तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली काल नियर रेड फोर्ट दिल्ली एक ब्लास्ट जाल्लो आसा जो खंयसर तरी आमकां गोंयकारांक एक अलार्म कसो जावन आसा। माझी मागणी आमच्या गोंयच्या सीएमाकडे तशेंच पुलीस डिपार्टमेंटाकडे जी आरपोरान फाटी एक गजाल घडलेली जितून एलईडी स्क्रोलिंग जाल्ले आनी तेजेर एंटी नॅशनल स्लोगन्स हे जाल्ले तेजेर थरो इन्व्हेस्टिगेशन करचे आनी ज्या भाशेन काल पळय जो भ्याडसो एक ब्लास्ट जाल्लो आसा हांव तेजो खर उतरांनी निशेध करता आनी जे लोक हांगासरले आमच्या गोंयांत रावता पळय ते थोडे म्हणटा हो बारीक इशू तांकां हांव एक मेसेज दिता की हो बारीक इशू न्हू तूं बारीक इशू म्हणटा आनी खंयसर तरी तो हे टॉपिक डायवर्ट करता आनी तो खंयसर तरी जातीवादींक लावंक सोदता तसो जावपाचें न्हू तें। हेका आमचे आतंकवादीक जात लागना धर्म लागना आमी एकूच पळोवंक जाय की आतंकवादी हा पळय तांकां नश्ट केल्ले आनी हांव सरकारा कडेन एक विनंती करता की तेंच्यांनी जाता तितको हेजेर कठोर चौकशी करून कठोर जे कोण फॉल्टी हांव म्हणिना की कोण धरल्या पळय ते हे म्हणून कल्प्रिट्स म्हणून जर तर कल्प्रिट्स तेन्ना तांकां तुमी सोडल्यारूय आमकां काय प्रॉब्लेम ना पण जे कोण खरे कल्प्रिट आसा तेंचेर तांकां धरून जाता इतक्या बेगीन तेंचेर कारवाई जावची आसा। हांगा कोण म्हणटा तो हॅक जाला जी वस्त हॅक जाता पळय ताका इंटरनेट कनेक्शन जाय जर तर ताका इंटरनेट कनेक्शन आसत जाल्यार तूं घरांत बसून ताका ऑपरेट करूं शकता। ताका खंयसर ते एलईडी बेस्ड ऑफ बोर्ड हे आसता डिवायस आसता एक जो तूं रेंजीन रावन ताका तूं हे करचो पडटा फिडिंग करचो पडटा आनी ज्या दिसा पळय ते शॉपकार म्हणटा तो एक वा दोनूच दीस तरी चालू जाला म्हणटा सो पुलिसांक हो इजी आसा शोध लावपाक कित्याक सरावंडींग जे कॅमेराज आसा पळय तेंच्यांनी तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करचें सोदचो आनी काडचो। म्हाजो डेली आमच्या पीआय आमचो सुरज गांवसा कडेन कॉर्डिनेशन चालू आहा आनी तेणी म्हाका बरो सपोर्ट दाखयल्लो आसा आनी आपूण खंयच्या तरी कन्क्लुजनाचेर येतलोच म्हणून हें तेणी म्हाका सांगलेलें आसा आनी हांव मागतां गोव्हर्मेंटान हेजेर गांभीर्यान रावचें आनी खंयसर तरी सेम जे दिल्लीन घडलां ते गोंयांत जावचें न्हू हेजेर प्रिकॉशन घेवचें। बॉर्डरीचेर हेंच्यांनी अक्षरशः तेंच्यांनी सारखे स्ट्रिक्ट विजिलन्स दवरूंक जाय ज्यो गाडयो येता पळय बॉर्डरीरूच चॅकअप जावंक जाय तेंचो अशें न्हू कितें ते बॉर्डरीर तूं लूज सोडटलो आनी हांगासर येवन तूं ट्युरिजमाचेर इफेक्ट जाता पळय तशें करपाचें ना जाता तितको बॉर्डरीचेर चॅकिंग जावपाचें सगळ्यो येता त्यो गाडयो तेंचेर चॅकिंग जावपाची गरज आसा आनी हांव मानता आमचो जो गोंयचो सीएम आसा हेजेर सारको लक्ष घालून कितें ती कारवाई करतलो।